हॅलो गायज, गुड मॉर्निंग. आज संडे असलो आणि बरेच दीस जाले 2 वीक आमी खंयच वचून नासली. सो आमी डिसायड केले याना केव्स एक्सप्लोर करतली आज संडेच्या दिसा. याना केव्स कर्नाटकान आसा, गोकर्णा ते सायडीन, आणि इट इज रियली ब्युटिफूल. वयपाक तितली सोंपें ना, तांबडो रस्तो सरसरीत आसा, निसरून पडोवंक जाता. पूण कितें आसा, केन्ना तरी ते पळोवपाकूच जाय, एकदा तरी लायफान पळोवंक जाय. सो आमी केव्स पळोवपाक गेली. नियालाकूय वेकेशन चालू जालां, सो तेणी कॅसल केन्ना पळोवना, सो तो कॅसल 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 करपाक लागलो आनी तो खूब खूश जालो कॅसल पळोवन. इट इज व्हेरी ब्युटिफूल. वेगळेच तरेचे रॉक्स आनी हॅसल आसा तशें चडपाक देंवपाक खूब अशें घामाघूम जाता, पूण डेन्सली फॉरेस्ट असल्या कारणान थंय गरमी अशी जावली ना, पूण चलोन वयचें पडलें म्हणून जीव मातसो घामाघूम जाता. मागीर आमी फोटोशूट बी केले आनी हियर एंड देर. आतां इतल्या पयस आयलें म्हणटकूच कितें तरी पळोवंकूच जाय न्ही. एक्सप्लोर केलें मातशें, कॅसलान भितर गेली, कशें कितें आसा तें पळयलें. खरेंच वाव, टू गूड. निसर्गाक म्हणटात ती ही एक अनोखी देणगी लागलेली आसा आनी खरेंच बरें दिसता तें पळोवपाक, वयपाक, एक्सप्लोर नवे नवे जागे करपाक. मागीर अडेच वरां जालीं, आमकां सामकी भूक लागलेली, पूण आतां थंय वाटेक न्हू तशें कांयच ना आनी अशें कितें की सामकी वयतना देंवती असली, येतना चडटी असली म्हणटकूच आनीक भूक लागली सामकी. आमी सगळे केव्स बी पळयले, हियर एंड देर मातशें हियर एंड देर एक्सप्लोर केले आनी आमी सोमती भायर सरली जेवपाक वयपाक. तशें वाटेक कांय नासलें, पूण वयतना आमकां एक बोट दिसलो, सो आमी सोमती थंय भितर सरली. नॉन वेज आनी वेज आसा म्हणपा लागले थंयसर, सो आमी सोमती थंय भितर सरली बी. आनी आमी सोमतें आमचें कितें आसा तें ऑर्डर बी केलें, जेवली बी. आनी मागीर आमकां थंय एक बोट दिसलेलो, विभुती वॉटरफॉल आसा म्हणून, आनी ते 7 किलोमिटराचेरूच असल्या कारणान आमी या अशें डिसायड केलें. विभुती वॉटरफॉल म्हणपाक सोंपी गोश्ट हां, चडपाक तितली सोंपी ना. सामकें 500 मिटराचेर असल्या कारणान ते पयस आसा तशें चडपाक सामके त्रास जाले. जेवल्ले सोमते जिल्ले आमचे. तो वॉटरफॉल पळोवन ते लोक न्हाता ते पळयले. नियाल आनी रावलोच ना आमचो, तेणी सोमतो शर्ट बी काडलो आनी हांवूय न्हाता बापा म्हणपाक लागलो. सो तोय न्हावपाक गेलो आनी घामाघूम जाल्ल्या कारणान ताका न्हावूनी म्हटलें. सो मातसो बरें दिसलें. इट इज वाव, दीस प्लेस इज नायस. मागीर थंय आयलो एक सोरोप आयना बरोबर सगळे लोक धांवले, आमी बी सरली वयर, बट इट वॉज गूड. पण तुमी सगळो लोक म्हजे रिल्स आवर्जून पळयतात आनी म्हाका इतलो तुमी म्हजे रिल्स पळोवपाक प्रतिसाद दिलो. म्हाका खूब कमी टायम जाला हांव हे रिल्स करता, पूण तुमचो सगळ्यांचो मोग पळोवन म्हाका अशें दिसता की आनीकूय रिल्स करपाक म्हाका उमेद येता. देव बरें करून तुमी सगळे जाण म्हाजी रील पळोवपाक रावताच आनी इट इज लवली फिलींग. मागीर आमी च्या बी पिली आनी घराची वाट धरली. आयच्या दिसा खातीर इतलेंच असलें, बट डे वॉज वेल स्पेंड. इट वॉज सो नायस विजिटींग दॅट केव्स. थँक्यू गायज, थँक्यू.